आयज खूब आयकलें आमी उलयले जेन्ना तुमी पयलो एक स्टेटमेंट केलो आयज तेजेरूच स्पोर्ट्स मिनिस्टर जे आतांचे आसा पळय तवडकरान खूब उलयले तुमचे वयर. फर्स्ट टायम तुमचें नांव घेतलें आनी भरपूर उलयले. तितून तेणेन स्टेटमेंट्स केले, हाती चले अपनी चाल, देंवचार म्हटलो. मागीर दुसरे आनीक शाहजहानूय काडले, जे एका टायमार ऑपोजिशन उलयताले आयज तुमचेच म्हणूंक लागले. सो आनी उरलेले कडेन सगळे कडेन तो आपणाक सांगपाक कोण, तो आपणाचो कोण, हे सगळे विशय उलयलो. वॉट इज युअर सी ऑन ऑल दीस? तुमी पळयले आसतली ती. हांवें तुजीच बायट हांवें ती पळयलेली आसा, प्रेस कॉन्फरन्स, आनी पत्रकारांनी ताका प्रश्नाचो बडीमारूय केल्लो हांवें पळयलेलो आसा. पण पत्रकारांच्या प्रश्नाक कितली उत्तर ताणें दिल्ली आनी ताजी ती बॉडी लँग्वेज जी आशिल्ली ती कितें सांगता हें संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी पळयलेलें आसा. म्हाजो एक प्रश्न, खरें म्हणल्यार ताणें म्हणलें पळय न्ही की हें म्हजें पर्सनल ताणें उलयलेलो आसा, म्हणून तुमी विचारलें ताका की पक्षाचो तुमी परवानगी घेतले काय म्हणून. ताणें सांगलें की म्हजे पर्सनल काही गोश्टी ताणें उलयलेलो आसा म्हणून आपूण पत्रकार परिशद घेतल्या. पर्सनल जर आसली जाल्यार एक गोश्ट कशें आसा न्ही की काणकोण पत्रकार परिशद ताणें कित्याक घेतली ना, हो म्हजो एक पयलो प्रश्न. कारण हें जें कितें ताणें खुलासो जो केलो पळय न्ही, हांवें एका वाहिनीक जी म्हजी मुलाखत दिल्ली, ते खरें म्हणल्यार हांवें जे प्रश्न आनी ते म्हजे खात्याचे अंतर्गत आशिल्ले आनी ते खात्याक जोडूनच हांवें काही गोश्टी उलयलेल्यो आशिल्ल्यो. तातूंत भितर एक आसा की तो म्हणटा की मळलेली वाट. हें खंय लिंक आशिल्लें की लिंक आशिल्लें 200 कोटीचो ओव्हरबर्डन अशें स्पोर्ट्सान आसा. म्हणजे हालायतेंच जर दवरलेलें कोणूय म्हणपाक शकतलो, म्हणून ताका म्हणिल्लें आशिल्लें मळलेले वाटेचेर वयचे पेक्षा नवी वाट, नवे विचार घेवन तो फंड हाडून तर लोकांचे डिपार्टमेंट चलोवप हे विशय आशिल्लो. दुसरो विशय, हांवें ताचे बलराम संस्थेचेर केन्ना उलयलें ना. त्या वाहिनी तेणी आयकची आनी ती पळयचें. इट इज ऑन द पब्लीक डोमेन. पब्लीक डोमेन म्हणल्यार जगजाहीर आसा. हांवें जें आतां सद्या तागेलें जे स्कूल चलता त्या वास्तूचेर उलयलेलो आसा आनी कोणी सांगपाची गरज ना. इट इज ऑन द रिकॉर्ड फ्रॉम द सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही, तातूंत रिकॉर्डाचेर आसा. आनी गोविंदा गावडेचे कितले कॉन्ट्रिब्युशन आसा, सिंवाचो वांटो आसा पळय न्ही, हें आख्खे काणकोणकारांक खबर आसा. हें परत ताका हांव याद करून दितां, परत हांव याद करतलों की जे जमनीचे विशयी जो आपल्या कुटुंबाचे म्हणटा पळय न्ही, त्या कुटुंबाक परत सांगता, त्या कुटुंबाच्या काही सदस्याक तांकां कन्विन्स करपाक सुद्दां हांव गोविंदा गावडेच आसा. आनी लोकोत्सव हांवें सुरू केला अशें हांवें केन्ना म्हणूना. हांवें म्हणटा लोकोत्सवाक एक वेगळी जळाळी भरारी दिवपा खातीर गोविंदा गावडेचो खूब मौलीक वांटो आसा. आनी हे आख्खे काणकोणच्या पत्रकारांक आनी तेदे वेळा वयले तो 2008, 2007 ज्यो काही गोश्टी करता पळय ते सगळे काणकोणकारांक खबर आसा. आतां तुज्या प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना ताणें हांव एक कलाकार, हांव एक आर्टिस्ट अशें ताणें उल्लेख केलो. ताका सांग आनी ताका हांव सांगपाक सोदतां, म्हाजे कडेन सर्टिफिकेटी खूब आसा. कलाकार म्हणून म्हजे कडेन सर्टिफिकेटी खूब आसा. ती तुवें दिवपाची म्हाका कोण गरज ना. म्हाका सन्मान पुरस्कार ह्या क्षेत्रांत बरेचशे मेळिल्ले आसा, जगजाहीर आसा. फाल्यां सकाळीं सर्टिफिकेट बिकेट जर जाय न्ही जाल्यार ताका हांव दाखोवपाक शकता आनी तुमकांय दाखोवपाक शकता. कळ्ळें न्ही? हो एक विशय. आतां तो जर त्या सर्टिफिकेटीचेर जर उलयता जाल्यार म्हाका एक ताका प्रश्न करूंचो दिसता आज की ताका ती डॉक्टरेट सर्टिफिकेट खंयच्यान मेळ्ळी, कोण तेगेलो गायड, खंयच्या विशयांत तेणी PhD केली, हें ताणेन पळोवन जगजाहीर करपाची गरज आसा. लोकांक फटून हांगा दिशाभूल करची न्ही. आनी म्हणूनच हांव म्हणटा ताका स्वताचे विचार बीन कांयच ना. हे हांव येणाऱ्या काही दिसां भितर हांव परत सांगतलोय बीन. ताणें तें म्हणलं पळय न्ही की हें फक्त 2% हांव जें कितें उलयलें आसा तें. कारण हांवें एका
पत्रकार एक त्याचोच स्टेटमेंटाचेर एनालिसीस करून हांवें काही गोष्टी केल्ल्यो आसा. कळ्ळें. हें जग जाहीर करचें की आज त्यो PhD सर्टिफिकेट कितें सवाय पडल्या रे, रस्त्यार पडल्या रे त्यो, तें दाखयचें, गायड दाखयचो, तेजो थिसीस दाखयचें, खंय आहा तें सर्टिफिकेट, म्हाजें सर्टिफिकेट सामकें ओपन आहा, तेजी सर्टिफिकेट ताणें दाखयची. हो म्हजें ताका उगड आव्हान आहा. तिसरी गोष्ट, ताणें एक मनोहरभाईचेर भाई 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 म्हणून तें नांव घेतलें. म्हाका दिसता गोंयान भितर एकूच भाई आहा काय कितें, ताका परत याद करून दिता. ताका जर तो विसरलो न्ही जाल्यार, आनी तुमकां एखादें खबर आसतलो हो कोण भाई, तो भारतीय जनता पक्षानूच भाई आसा तो, आनी मागीर त्याच भाईचेर हो उलय बरसाय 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 करपाक लागलो आनी त्याच भाईक तेंको दिलो. त्या भाईचें नांव कोण आसा तें तुमी सोदून काडपाचें. आनी म्हाका दिसता तांणी ती मुलाखत दिल्ली, पण त्या मुलाखतीवाल्याक हांवें सांगिल्लें हांव कोण भाई तो. मनोहरभाईचें नांव घेवन भारतीय जनता पक्षाचे मनोहरभाईचे समर्थक तांकां भडकोवपाचो प्रश्न. मनोहरभाई विशयी म्हाकाय खूब अभिमान आसा, आनी मनोहरभाईक हांवें जितलो प्रेज केलो पळय न्ही, तरी ह्या लोकांनी कोणी करूं ना. लक्षांत धर. तिसरी गोश्ट ताणें कितें म्हणलां की हांवें म्हज्या बॉल्सांचे पयशे दिवना. जी पयशे एका हुस्कोल इतली व्हडली बिल्डींग बांदली, हें केल्लें, तुका सांगलां मरे की जावं ते एक ट्रायबल लोकांक तेजो फायदो मेळचो, हें मेळचो, तें मेळचो, अश्यो काही गोश्टी हांवें ते करून घेतल्या. ताका पयशे हांवें दिल्ले आहा. परत एकदां इट इज ऑन रिकॉर्ड. म्हजे कारकिर्दीन ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आसतना मनोहरभाईन काडून हेजेर परत उल्लेख करता, सायडीन दवरलेली फायल काडून, पण हांव पांय पडलो अक्षरशः आसूं. तो एक मान्य करता, देव बरें करूं म्हणटा हांव ताका. कारण की 2012 ते 17 पर्यंत खंय हांव आशिल्लो, आनी हांव ताका हय डेफिनेटली हांव तेंवूय म्हणटलो. आमी हेजे बरोबर इतल्याच खातीर रावले की हो कितें तरी नवें करतलो, कितें तरी समाजाक बरें करतलो. उठाचो जर मेंबर ना जाल्यार येदी व्हडली रथयात्रा त्या बॅनरा सकल कोणीन केली. उठाचो मेंबर नासतना, हय उठाचो मेंबर नासतना कन्वेनर कर तूं, पेपर काडून पळया, म्हणजे कोणा फुटी तो. म्हणजेच तेजो सांगणारो भलतेच आसात, आनी जे दीस ताका सांगलें पळय न्ही, तूं आतां तें फारकडके ताका सत्त मेळ्ळी नंतर ताका मस्तकाक मारली, आनी म्हणून तेजी परिस्थिती आज ही जाल्ली आसा. हांवें जो पण स्टेटमेंट केलो पण ताचे बऱ्या खातीर केल्लो आसा, पूण तेणें तो वायटाक घेतिल्लो आहा. तेणें आजुनूच सुदारचो. म्हजो ताका निर्वाळीचो सल्लो आहा. जंय एकाचो हांव म्हणना, हांव खंयच क्लेम करूना 1996 गाकुवेदाक भितर काम केल्लें तें कोणी डिनाय केलां. गोविंद गावडे 2008 समाजाचें काम करपाक लागून ह्या गाकुवेदान सुद्दां काम करपा खातीर गोविंद गावडेचो वांटो आसा, हेवूय तो विसरलो आसतलो, एखादा आमी मेळो ना आसतले. बरोबर न्ही. सो ह्या सगळ्या गोश्टी कडेन कोणीन कितलें काम केल्लें आसा, हांव सदांच म्हज्या भाशणाक उलयतां. प्रत्येकाचो वांटो, जी तेणी नांवां घेतल्या ताचे पेक्षा आनीक अशीं खूब नांवां आसात की त्या लोकांनी केल्लें कार्य म्हणून आज आमी हें कार्य मुखार व्हरपाक शकता. हें हांव सदांच उलयतां. हेवूय ताणें मातशें लक्षांत दवरपाची गरज आसा. आनी म्हणून हांव म्हणटलों, निर्णय तूं कितले घेतलो आनी कोणाच्या सांगण्या म्हटल्यार तेजे येणारे काही दिसां भितर हांव उगड करतलो परत. हें फक्त जें परत एकदां उल्लेख जें कितें उलयलें हांव फक्त 2% आनी खूब काही गोश्टी आहा. चवथी गोश्ट, ताका श्रमधाम म्हणलें म्हणटच बरोचसो राग आयलो. हांवें एक्चुली तो कितें श्रमधाम करता पळय न्ही, त्या अनुशंगान हांवें तशें कांय म्हणून नाशिल्लें. म्हाका त्या नेमीन प्रश्न केलो की दम नाशिल्लें आपल्याक खाती मेळ्ळां, हेजे वयल्यान हें सगळें सुरवात केलें. हांवें म्हणलें दम नाशिल्लें जर खाती जर मेळ्ळी, ती दम नाशिल्ली खाती हांवें सांबाळ्ळी आनी ती धनवान केली, बलवान केली, ज्या खात्याच्या अंतर्गत संपूर्ण गोंयाक राष्ट्रीय पावळीचेर आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर नांव केलें. मागीर तें कला संस्कृतीक खातें आसूं, मागीर तें खेळा खातें आसूं, किंवा म्हजें RDA खातें आसूं. आतां RDA तेजे कडेन ना सोड, ट्रायबल वेलफेअर तेजेंच खातें जमेचे भायर. तो कितें म्हणटा पळय न्ही ट्रायबल्स खातें, तुमकांय कांय गोश्टी बरेचशे गोंयकारांक खबर ना. हां, तो एकाचो घडये मंत्री आसपाक शकता त्या वेळा वयलो. हांवेनूय तें खातें सांबाळ्ळें. हांवें तेजेर केन्नाच कांय उलोवना खात्याचेर,
पूण ते खात्याच्यो स्किमी ड्राफ्ट करपा खातीर आनी ते ट्रायबल खातें जावपा खातीर गोविंदा गावडेन 62 दीस कादय भरल्या हे तो विसरलो दिसता. जर गोविंदा गावडेन जर आंदोलन करिनाशिल्ले किंवा गोविंदा गावडेचे बरोबर जे उठाचे सगळे किंवा त्या दिसा बरोबर तो आंदोलन करपाक तो नाशिल्लो पुलाचेर. जे दिस हे खातें आमकां गोंयचे आदले मुख्यमंत्री बरोवन दिले टू सेट अप अ ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट जे आसा पण ही वॉज नॉट देअर इन दॅट एजिटेशन. ही वॉज देअर इन द असेंब्ली. तो थंयच्यान आयिल्लो आहा. मार कोणी घेतिल्लो आसा, हजारो संख्येने उपस्थित आशिल्ले ते सगळे कार्यकर्त्यांनी घेतिल्ले आहा. अशें हांव म्हणपाक शकता की ताजो आस्पाव ना. ही वॉज ऑल्सो इक्वली पार्ट ऑफ दॅट एजिटेशन. पूण तूं मंत्री जालो, अरे खंयच्या सरकारान आमकां कितें मागोवन हालायते काडून दिले ना हें वारंवार हांव म्हणटा. ते तो विसरलो आसतलो. आणि एक गोष्ट सगळ्यांक सांगपाक सोदता तुझ्या माध्यमांतल्यान की ह्यो स्किमी फ्लॅगशिप स्किमी म्हणू नाका, त्यो ड्राफ्ट ह्याच हातान केल्ल्यो आसात आनी ह्या हातान ताका कागदपत्र दिल्ले आसात. ताका विटनेस जर कोण जर आसा जाल्यार सिनियर स्केल ऑफिसर आसा अरविंद बुगडी. त्या मनशाक तुम्ही विचारात गोविंदा गावडेन कितें थंय त्या रोल नासतना हांवें थंय रोल भुमिका बजावलेली आसा. कंट्रिब्युशन आसतलें कोण कोणा तरी फाटल्यान आसतलोच न्ही रे. आनी म्हाका याद आसा हांव त्यो स्किमी ड्राफ्ट करपा खातीर हांव निवडणुकेक हरलो नंतर कोलवा हांव एक फॅमिली बरोबर पासय मारपाक गेल्लो आशिल्लो. तेजो म्हाका फोन आयलो आनी ताणेन फोन केलो. एक मित्राचो म्हाका फोन आयलो आनी म्हजें कर्तव्य पयलू म्हणजे तें एकच काम सोडून हांव रातभर ते बोरये तेगेल्याच मेवण्यागेर आमी हें डिस्कशन करून रातोरात रातचे 2, 2.5, 3 वरांचेर आमी डिस्कशन करून ह्यो सगळ्यो ड्राफ्टिंग केलें आसा. हें म्हज्या हातांच्यान ड्राफ्ट जाल्लें आहा. हें बरेचशे जाणांक खबर ना. मंत्री म्हणटलो तो म्हणटलो न्ही रे हांवें केलां म्हूण तेज्या फाटल्यार उठाचो भरपूर प्रयत्न आसा हें स्थापन करपा खातीर. ताणीन ताजी एखादी तो जर आतां ती भाशा जी करता पळय न्ही ती ताणें एखादी मलाई खावला काले आसतली. हांव इतलेंच म्हणपाक शकतलो. पण एकल्याच गोष्ट सांगता, आज हांवें तांणी दम नाशिल्लें खातें श्रमदान म्हाका एक सांग रे. मनोहरभाईक म्हज्या इंडिपेंडंटा वेळाचेर तांणी म्हाका तेंको दिलो. त्या मनोहरभाईचो उद्देश एक आशिल्लो, ताचें भाशण आसा ह्या मार्शलाच्या भितून. हे चिरे पत्र्यांचें आनी फातरांचें राजकारण आमकां धुवन उडोवपाक जाय. जे भस्मासूर जे आसात पळय न्ही ते भस्मासुराक आमकां सोंपोवपाक जाय. ही भाशा मनोहर पर्रीकारान वापरलेली आशिल्ली. त्यात भस्मासुराक घेवन हो चिरे आनी पत्र्याचें राजकारण करता. अरे म्हणजे भाई सुद्दां अपमान केल्लो आसा हो विशय आसा. म्हाका एक सांग बोया, तूं 7 आनी 70 घरां बांद गोविंद. आनी हेजे पयलू गोविंद गावडेचो स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्डाचेर आसा. मडकय कितलीं घरां बांदली तुवें? वाळपयचे मतदारसंघान कितलीं घरां बांदली? ह्या 2 मतदाराचो हिशोब दिवनी. हो ताका खंयच्यान येता रे? दाम खंयच्यान येता तें आमकां खबर ना. आमी कितें म्हणलें तुमकां? ह्या मतदारसंघात प्रियोळूच मेळ्ळे तुका घर बांदपाक? प्रियोचोच गरीब आसा. अरे खरें म्हणल्यार ही जी श्रमदाम जी आसा पळय ती प्रसिद्धी ना. म्हाका एक तुका सांगता ते कार्यकर्ते कोणी घर बांदून घेतल्या पळय न्ही तेजेच एका तूं सर्वे कर काणकोणा. आमकां म्हणपालो बीट आयलो म्हणपाक लागले. बेश्टे घर बांदून घेतली कशी दिसता म्हणपालो. आज हांगा व्हिडिओ काड, थंय बायट दी, थंय घे, हांगा यो, थंय यो, ती चाई व्हरपाक यो. हे हांवें हेजे पयलू उलयलेलो आशिल्लो. म्हाका कांय ना, इश्यू कांय ना. पूण जे काही गोष्टी तूं डिनाय करता पळय न्ही ते चुकीचे करता. हांवें म्हणलं न्ही, हांवें म्हजी वस्तू उलयलेली आहा. तुजो आज डिमोशन जाल्लें आसा. अरे खरें म्हणल्यार तुवें तें पॉझिटिव्ह घेवपाचें सोडून तूं तें नेगेटिव्ह घेता आनी म्हज्या सर्टिफिकेटीचेर पावलो रे. कलेच्या सर्टिफिकेटीचेर पावलो. तूं विरोधकांच्या पंक्तीन वचून बशिल्लो आसा हें प्रूव्ह केल्लें आसा तुवें. ही जी सुपारी बीन जी घेतलेली पळय न्ही गोविंद गावडेच्या विरोधान हातूंत तुजोय हातपास आसा हें आज तुवें प्रूव्ह केल्लें आसा. आनी तुका हांव कितें सांगो, कितें उत्तर दिवं? ह्या प्रश्नाचें सगळें उत्तर परत एकदां तेणी दिवचें. पण तो परत म्हाका दिसता पत्रकार परिशदेक बीन येवपान दिसता मरे.
देंवचार कितें तूं खंयच्यान देंवचार कसो म्हाका वयता खबर ना देंवचार एखाद्यागेलें स्वप्न म्हणजे कशें आसा देंवचार म्हळ्यार एक देव न्ही रे देंवचार म्हळ्यार एक देव न्ही रे म्हणजे तेणी म्हाका देव केलो अशें दिसता हिंगा देंवचार कसो पावलो थिंगा देंवचार कसो पावलो खबर ना आतां ते देंवचार म्हणजे दीस इज डोंट यू थिंक दॅट ताजी बॉडी लँग्वेज ती पळयली ती सामकी कशी सामकी फ्रस्ट्रेटेड आशिल्ली ती गळून पडिल्ली आहा अरे होच मरो तो हांव म्हाकायच प्रश्नचिन्ह पडिल्लो आसा होच तो रमेश तवडकर का म्हणून कितें गुज्जरांची भाशा करणारो आंदोलनाच्या वेळाचेर खंय गेलो रे तो दम खंय गेलो दम दामपणलो दाबलो गेलो लज दिसता म्हाका आनी एक विशय म्हणटा तो काजुलो म्हणटा तो काजुलो लायट पेटली म्हणटकच आनी कितें खबर ना अरे काजुलो सुद्दां म्हळ्यार तेणी खरें म्हळ्यार तेच्या तोंडांतल्यान सत्य शब्द आज भायर सरिल्ले आहा काजुलो हो काळखान चगमगता हे तो विसरलो दिसता खरें म्हणल्यार हे दोन्ही शब्द ते ताच्या तोंडांतल्यान येयल्या पळय न्ही इट इज अ प्रेझिंग वर्ड्स डोंट यू काजुलो इट इज अ लखलखता मरे तो बरोबर न्ही हांव इतलें सांगपाक सोदतां आमी हेजे बरोबर इतलेच खातीर बरयलो हो बरो एक म्हणजे हांव छत्रपती शिवाजी महाराजांची बी नाटकां करणार म्हणजे गड किल्ले बिल्ले हो म्हज्या शब्दान खूब कांय गोश्टी आहा पूण म्हाका दिसता आमी जें स्वप्न तेजे विशयी जें पळयलेलें पळय न्ही तें स्वप्न हो बरें गड बांदतलो म्हणून किल्ले बिल्ले बांदतलो अशें समजलो गडूच म्हणया म्हाका दिसता एक दगड सुद्दां लायले ना तुमी जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजाचें उलयता जो फाटल्या दिसांनी कांय ऑपोजिशन्स उलयताले शाहजहान ताजमहल म्हण आयज तो आनी तो शब्द म्हणून तुका सांगलें न्ही रे ही इज वन ऑफ द पार्टिसिपंट इन सुपारी टेकिंग सुपारी हो घेवपा खातीर होवूय आसा कारण म्हाका एक सांग भया हांवें म्हाका दिसता विधानसभेच्या येवन भायर येयले नंतर हांवें उल्लेख केल्लो आशिल्लो पत्रकारा कडेन प्लेग घेवपाक कोणाचें परमिशन कोण दिता हें परमिशन सभापती न्ही रे म्हणजे हो फितूरूच आहा न्ही एक सभापती गोविंद गावडेचेर कला आणि संस्कृती खात्याचेर करप्शनाचो आरोप लायता कोण आसा हेजे फाटल्यान कोण तरी आसा हे उघड जाल्लें आसा केंजील बाब हे उघड जाल्लें आसा अजून कांय जावना तुका सांगता जस्ट 2% वॉट आय स्पोकन बिफोर यू आनी एक विशय म्हणटा पळय तो वन मोर थिंग इज दॅट लेट्स टॉक अबाउट असेंब्ली इलेक्शन्स इलेक्शनाक तो म्हणटा की तुवें म्हटलें सुभाषाक निवडून तुवें हाडलो तेज्या हितून आतां आसा CMच्या हितून आतां 39 MLAंक फाल्यां हो आख्खे गोंयानूय सगळ्यांक जिखून हाडूंक शकता वॉट इज युअर से ऑन दॅट केंजल बाब तुवें जें पयलें जें कितें जें प्रश्न केलो पळय तूं विटनेस मरे ताका आयका ना तोंडान उलय मागीर हाणें कितें उरलें हांवें आज तो ढवळीकराचें नांव घेता ढवळीकरांचें नांव ढवळीकरांनी सुद्दां केन्ना ह्या म्हाज्या स्टेटमेंटाचेर हें केलें ना उत्तर दिलें ना हेका दिवचें पडलें ढवळीकरांनी मान्य केलें आसा गोविंद गावडे इज अ व्हेरी इन्स्ट्रुमेंटल पर्सन इन गेटिंग द विक्ट्री इन द मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजेच हांव कितें म्हणटा पळय न्ही तेगेली ती एज आ महालक्ष्मी गेली 5 वर्सां ती सुरू जें आहा पळय न्ही हें कितें सांगता हांवें वाळपयचें नांव घेतलें मडकय तरी एक तरी घर बांद मरे शिरोडे कितली बांदली शिरोडे गरीब लोक ना रे आसा न्ही रे हांव दोनूच मतदारसंघाचे उलयतां म्हणजेच ही सुपारी तुवेंनूच घेतिल्ली आहा सुपारी कोणी घेतली आनी कितें घेतलें येणारो हेका जेन्ना हांव गोविंद गावडे आनी उलयतलो पळय न्ही रे गोविंद गावडेचे तेजे बरोबर जे अवती भोवतीचे लोक जे आहा पळय न्ही रे ते एखादे अरे हो असो मनीस का म्हणटाले पण हांव उलोवपाक शकना कारण आपले सूट आपले दात कळ्ळें न्ही म्हाकाय खूब उलोवपाक जाय पूण हांव गेली 3.5 न्ही ताणेन जे कडल्यान सुपारी घेतले पळय न्ही गोविंदाच्या बाबतीन त्या परत एकदां उल्लेख करतलो हो सुद्दां तितलोच इक्वली आहा तुका एपिसोड सांगता हांवें तुका नॅरेट केल्ले आहा ओके सो वेर डज दीस तू मे विल टेक देम आय डोंट नो यार हांवें केन्नाच खंयच्या एका समाजाचेर लिडराचेर उलोवना कळ्ळें न्ही हांवें म्हाज्या राजकीय खात्यांच्या अंतर्गत काही गोश्टी हांवें उलयल्यो आसा
पण पार्टीक इफेक्ट जायना बिकॉज तुम्ही दोगूय सेम पार्टी पार्टी हॅज टू टेक द डिसिजन. पार्टी हॅज टू टेक अ डिसिजन. पार्टीक हेजे विशयी जेन्ना आदलो अध्यक्ष आशिल्लो पणी तेन्ना बऱ्योचश्यो कागाळी आशिल्ल्यो मरे. पार्टी खंय पडिल्ले आहा हें ताका कळपाक जाय न्ही रे. पार्टी खंय पडिल्ले आहा. पार्टीक जर पडिल्ले जर आशिल्ले न्ही रे जाल्यार येन्ना काही गोश्टी तरी पत्रव्यवहार जाता आशिल्लो, कारवाई जाता आशिल्ली. एक तर तेजेर जाता आशिल्ली, एक तर म्हाजेर जाता आशिल्ली. तुम्ही विचारताले पार्टीक आतां हें कितें काय म्हणून कोणी हे आतां जो उलयला विचारपाचें न्ही. आसा शिस्त आहा. शिस्त म्हणजे ही चीज कितें आसा काय म्हणटा. अरे म्हाका आज अपॉइंटमेंट मेळना मरे. 3 म्हयने जाले मरे. एक सर्वसाधारण आमदाराक जर केंद्रीय लिडरशिपी जर अपॉइंट जर मेळना जाल्यार सर्वसामान्य कार्यकर्त्याची कितें परिस्थिती रे. यू आर मेकिंग सिरियस स्टेटमेंट सर. ऑफकोर्स हे खंयची शिस्तीची गोष्टी उलयता तुमी. सो हाव वेर हें खंय पावतलें. वेर इट विल टेक आय डोंट नो. हांवें फक्त वस्तुस्थिती मांडल्या. हांवें कोणाक क्रिटिसायज करूना. आनी वस्तुस्थिती फॅक्ट हें काणकोणकारांक सगळ्यांक खबर आहा. कोणूच डिनाय करपाक शकना त्या वेळाचेर. पत्रकार परिशदे भितर कोण हाडून बसयल्यार तेणी. कोण ते मग ताका म्हाका गोविंद गावडेक फाटल्यान फुडल्यान आदाराची गरज ना. कळ्ळें न्ही. हांव इतलेंच म्हणटलो. हांवें परत एकदां सांगता ही इज माय गुड फ्रेंड. आय रिपीट दीस वर्ड. गुड फ्रेंड म्हणल्यार एकामेकाक तुमी ताशीत आहा पळय कशें आहा. फ्रेंडा भितर केन्ना काही गोश्टी घडटा न्ही. असल्यो आतां असल्यो त्यो तांणी विचार करपाची गरज आसा. हांवें खात्यांक धरून उलयलां. तांणी जर आपल्या आंगा जर श्रमदान जर ओडून जर घेतलें जाल्यार ताका म्हाका आतां स्पश्टीकरण दिवचें पडलें. कळ्ळें न्ही. तो शिस्तीचे भाशे उलयता पळय न्ही, पक्षाची भाशा उलयता. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी बाबा तो कितें करता रे. कारण हें हांवें पक्ष सृश्टीकूच सांगिल्लें आहा म्हणून हांव उलोवपाक शकलो. यू सेड दॅट इट इज अ सिरियस स्टेटमेंट यू आर मेकिंग. येस आय एम ऑन द रिकॉर्ड. हांवें पत्रव्यवहार केल्लो आसा. हांवें सांगिल्लें आहा तेणी ना म्हणून न्ही. एनीवे गोविंद बाब थँक्यू व्हेरी मच फॉर युअर टायम. देव बरें करूं. येस.